आयज आमी प्रेस कॉन्फरन्स मुखेल कारण म्हटल्यार आमी इतले दीस आमी कितें सुविधा लोकांच्या म्हऱ्यांत पावयल्या आनी लोकांक कशें कशें टेस्ट करून हाच्या वयर आयज आमचे मोदें PHCचो हेड आमचो डॉक्टर जूड, तसोच चिंब्याचो सरपंच चंद्रकांत, डेप्युटी सरपंच आमची मनीषा, आमचो नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्टाचो जनरल सेक्रेटरी आमच्या पार्टीचो गिरीश उरलेले सगळे पंच वांगडी आसा हिंगा आनी प्रेस. आयज मुख्य कारण म्हटल्यार हांवें दोतोर जुडाक एक रिक्वेस्ट केलो, तुमी आयज हे प्रेसाक आमच्या वांगडा बसा आनी लोकांच्या मनान कितें वयर सकयल आहा तें तुमी क्लियर करपाचें, कित्याक तूं जाणा यू आर द रायट पर्सन टू कन्वे टू द पीपल. जेन्ना आयज हे 9 तारीख पयलोच एकलो चिंबोरचो आमचो गार्ड ही वॉज वर्किंग इन गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट, तितून ताका ते पॉझिटिव्ह मेळिल्ल्या कारणान ताचे फॅमिलीक टेस्ट करून ताच्या नेबराक टेस्ट करून आयज सुमार आमकां 11 केसी सुमार मेळ्ळ्या. त्यो म्हटल्यार तातूंतल्यो 8 फॅमिली मेंबर आनी 3 नेबर. सुमारान म्हाका दिसता 227-28 सुमार आमी टेस्ट काल सॅटर्डे पर्यंत केले आनी चालूच आसा. तो फुडलो कोर्स ऑफ एक्शन जो आमी करतले तो दोतोर तुमकां आयज सांगतलो. तर सरपंचानूय एमर्जन्सी मिटींग घेवन तेणें एक प्रोग्राम केला, ते तुमकां सांगतले कसो प्रोग्राम कितें पळय तो. हांव लोकांक एकूच मागता आनी चड करून मिडिया मागता की ह्यो केसी आमकडे कन्फर्म केल्या बगर जावं दोतोर जुडा कडेन और कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन केल्या बगर बेश्टे नंबर तुमी घालचे न्हू, कित्याक वेगळेच तरेन मागीर आमकां हितून इंटरफियर जावन पडचे दीज फॉल्स न्यूज दीज ट्रू न्यूज म्हणून घालचें पडटा. तेन्ना एक पर्सनल रिक्वेस्ट करता, तुमी कन्फर्म न्यूज घेवचो आनी मागीर तुमी फुडें तुमचें घालचें म्हणून. दुसरें म्हटल्यार आयज फुडलो सारको ब्रीफ करतलो आमचो दोतोर. पूण थोडक्यात फ्रेंड सांगता, एक पेशंट नेगेटीव आसलो फॅमिली मेंबर, पूण ताका वयर ताका जोर येता खोंकली येता म्हणून गेलो आनी टेस्ट करून जाल्यार पॉझिटिव्ह मेळ्ळो. त्या खातीर आमी एक OPD थिंगा घालची केल्या आनी OPD चिंबेल वाठारांत आसतली आनी ते OPDन पयल्या पेशंटाक चॅक करतले गॉड इज डिजीज आनी मागीर तेजे स्वॅब काडटले. स्वॅब हें कंटिन्यूस आसतलें, कित्याक चिंबेलच्या आनी भोव करून सिरियसल्या लोकांक हांव मागता, तुमी गरजे भायर सरचे न्हू. आमचे नंबर तुमचे कडेन सगल्या कडेन आसा. तेन्ना तुमी तुमचे गरजेक कितें जाय जाल्यार आमकां तुमी ताबडतोब मॅसेज दिवची. आमचो थिंगा BLO आसतलो, तलाटी आसतलो, 5 मेंबर आसतलो, सरपंच आहा आनी आमी आसतले. पूण हें तुमी समजून करून ह्या दुयेंसाचेर आमी जैत व्हरपाकूच जाय. दोतोर जूड तुमकां सारकें एक्सप्लेन केलें. थँक्यू. एक्चुअली सरान कशें सांगलें तुमकां की कितले केसी जाला ते ऑलरेडी तुमकां म्हायती दिला. नेक्स्ट हांव कितें म्हणटलो, आमी कशें फुडें वचपाचें. आतां मेन कितें आहा ते वाठारांतले जे आमी जे चॅकींग केलां ते वाड्यान ते उरलेले सगळे लोक नेगेटीव आहा आनी जे कोण घरांतले आसले तेच फॅमिलीन 8 लोकांक पॉझिटिव्ह येयले आनी नेबर जे कोण एक लागीं
एक नेबर आसलो तेंच्या घरान 2 लोकांक आनी एक घरान एक मनीस. सो कांय स्प्रेड थिंगा कांय स्प्रेड सद्या जावंक ना आनी सगळे कॉन्टॅक्ट बी ट्रेस सगळें केलां आमी. सो सगळें नेगेटीव आसा. सो नेक्स्ट स्टेप एज पर नॅशनल गायडलायन खंय आसता ICMR गायडलायन्स इन्फ्लुएन्झा लायक इलनेस म्हणटा. तो सिम्पटम्स आसता खोकली, जोर आनी दमो. हे आमी OPD जे आसता आमकां ते कळटा खंयच्या एरियान आनी ते आमी जेन्ना OPD जशें सरान सांगलां आमी स्टार्ट करतले ट्युजडे, वेनसडे आनी सॅटर्डे हे 3 दीस. आनी OPD जाता तेन्ना खंयचे जोर, खोकली आनी दमो जे केसी आहा नॉट ओन्ली इन द शिरेन बट आउट ऑफ द शिरेन बी ते आमी डिसायड करतले आनी डॉक्टर डिसायड करून तेंचे स्वॅब टेस्ट करतले. सो हे प्रोसिजर आमी आतां चालू दवरता. 3 दीस OPD जे जाता तेच वेळार आमी स्वॅब टेस्ट करतले. सो म्हाजे रिक्वेस्ट सगळे चिंबेलचे भाव भयणी कितें आहा की तुमी पॅनीक जायनाका. ओके, सो सिट्युएशन इज अंडर कंट्रोल आनी आमी फुडें हे OPD करून लोकांक सिम्पटम्स वायज आमी पळोवन टेस्टिंग करून सर्वेलन्स आमचे आसतले चिंबेल एरिया आनी वी वील बी एबल टू कंट्रोल द डिसीज. तशेंच हांव देवाताय मागतां की दोतोर जुडाक आनी सरपंचाक आमची जी टीम आनी आमचो मानेरूय बाब खूब आसता थिंगा भोंवता तांकां देवान बरी शक्ती दिवची आनी अगर हें दुयेंस स्प्रेड जालां आनी तांकां इफेक्ट जायना जावं. तशेंच मेर्शीच्या सरपंची एप्रोच मी तांणी तें वॉलंटरिली लॉकडावन केलां. लॉकडावन केलां म्हाका म्हणूंक लागली पयलीं प्लॅनिंग करून हांवें सांगलें माय सपोर्ट इज देर, डोंट वरी, गो हेड. लोकांक बरें जाता थिंगा आमी उबे रावतले. सरपंच आयज आमी चिमला पंचायतीन मिटींग गेली, फोर्टनायट मिटींग, आनी ठरयलें एका मतान ठरयलें आमी बंद दवरचें. बंद अशें की 2 दीस लोकांक आमी टायमींग दिता रेशन हें तें हाडपाक, कित्याक सडनली करूंक मेळना. आमी जेन्ना बंद करता 2 दिसान त्या आख्ख्या चिमलाक मायक घालून लोकांक सांगतले. पूण जे बंद करता आसतना शॉपां मागीर भाजीची हें शॉप्स कसलींच शॉपां ओपन आसचे ना. दुसरें म्हणजे फर्मास ओपन आसतली आनी दूद सकाळचें 6 ते 8 पर्यंत ओपन दवरतले. हांव लोकां कडेन मागता इतकेंच की लोकांनी आमकां मेंबरांक सहकार्य करचें. मेंबरूय आसतले आमचे खंय खंय जे कितें जर कोणाक अडचण आसता फोन जो एक नंबर दिला त्या फोनाचेर तुमी फोन करतले. आनी हांव चड करून आमच्या MLA सुरवात ते आयज पर्यंत फास्ट डिसिजन घेतले आनी लोकांची बरी सेवा केली. म्हणून हांव आमच्या MLAकूय थँक्यू म्हणटा आनी डॉक्टराकूय आनी आमचे जे कोण मेंबर आहा थिंकाय थँक्यू. कितले दीस बंद करता तुम्ही? कितले दीस बंद करता ते? बंद आमी 2 दीस दितले थिंगा. केन्नाच्यान 2 दीस दिता तुम्ही? फाल्यां आनी परवा. आनी मागीर मायक घालून वाड्यार सगळ्याचेर 7 दीस. 7 दीस बंद ना. बंद कितले दीस? 7 दीस. 7 दीस मायक घालतले आमी पयलो लोकांक टायमींग दितले. एके वटेन गव्हर्मेंट म्हणटा की लॉकडावन करचें न्हू म्हणून आनी प्रत्येक पंचायतीन तुमी डिसिजनां घेता लॉकडावन करता. तर तुमकां गव्हर्मेंटाचेर विश्वास ना? ना तशें न्हू. गव्हर्मेंटाचेर विश्वास इतले विश्वास आहा म्हणून इतली सुविधा आमची पास आमकां आमच्या सरकारान दिली आनी आयज ते सद्या बरे भाशेन चलना. पूण वॉलंटरिली जेन्ना करता तेन्ना आमी लोकांक आडोवपाक जायना. लोकांच्या काळजान एक भंय आहा आनी पंचायतीन एक सेक्शन उजार केलां, सेक्शन 60 सब सेक्शन 2 ऑफ GPR Act 1994 in public interest to promote health and safety of the villages. ह्या हाचेर जरी तर लोकूच मागता वॉलंटरिली करता जाल्यार आमच्यांनी कोणाच्यान हाडूंक जायना. सरपंच इज द फर्स्ट सिटीजन ऑफ दॅट विलेज एंड ही इज ऑन 24/7 ऑन ड्युटी. लोकांचे मान्य करचे खातीर सरपंचान आनी 5 मेंबरांनी आमकांय कॉन्फिडन्सान घेवन हो ठराव घेतला. थंयसर आतां पुलीस कितें हेल्प करतले तुमकां? कित्याक अशें थिंगा दिसता की लोक भोंवता
मास्क घालना सणा भोंवतात पूण थिंगा कोण फायन करना काय ना सो पुलिसेक तुमी कितें सांगलां हेजे बाबतींत पळय पंचायतीनूय थारायलां violators will be fined at the rate of 500 rupees. This will impose on 17 to 23rd. अशें थारायलां. I will direct the police to keep their vigil on this and the mask, and we will be providing masks also. It is not that mask कालपान आमी पुलिसां कडेन मास्कां दितेले लोकांक तुमी ही मास्कां घेया तुमी घालून भोंवा म्हणून पयले फावटी अवेरनेस आसतलें आनी आयकना जाल्यार तेज्या नंतर फायन दितले. From the day one, how many cases have been reported? Day one, as Sarpanch, as MLA has spoken, there are totally 11 cases. So 8 cases are of that same family, and 3 cases are the neighbors. This is including the security guard who was in Urban Health Center Vasco, who had the initial case. So total it is 11 cases. This is going by day or how? The first day we have got almost three cases. So it was over a period of 4 days that we got. Over a period of 4 days. Now, doctor, now since this cases which are negative, is there any chance that they could in subsequent days that they could test positive? That is the reason why we have told those people to remain in home quarantine, especially that family who are the contacts of the positive, right? So that by main thing what is there is following the social distancing. That is what we also are saying, and keeping them in home quarantine. So that is why they have to strictly remain in home quarantine. Those families who are the contacts of positive, they have to strictly remain in home quarantine, and therefore we have advised them and we will ensure that they should remain in home quarantine. Because in the 14 days, if they are remaining, and after 14 days, then it is like safe. So it is advisable that they remain for 14 days. So what measures has been taken to see that they don't move out from now? Any measures? On our part, we are putting the stickers on that house, on that contact's house. And then the district administration and the panchayats also have to ensure that they remain within the house. And if there are any default, any notices, the BLO informs to the panchayat deputy collector, and then action will be taken. So we would urge the people also, if anything is there, to tell the panchayat, the ward member, and ensure that the people remain in the house, especially those 2 houses, which are 3 houses, which are on the contacts of the positive. And decide if panchayat is taking a decision of telling people and voluntarily they are taking social distancing, remain, that also would help in the whole. पंचायतीने घेतलं तुम्ही इनिशिएटिव्ह केली ते गोऱ्याचे कोण बाय सोडणार असं हय आमी आमचे मेंबर सगळे वर्ल्ड वायड जबाबदारी दिला मेंबराक. ड्युरींग लॉकडावन बी तुमचे कितें समज कोणाक ग्रोसरी कितें जाय जाल्यार तुमचे व्हॉलंटियर बी तशें कितें हय दितले आमी दितले. गिरीश मेरशे पंचायतीन कितें एक्चुअली सांगचें म्हटल्यार मेरशी आनी चिमेल नियर बाय असल्या कारणान पंचायतीन आमी रिजोल्युशन घेतलें 4 दीस पयले की जे ग्रॉसरी आयटम्स जे आसा ते हाफ डेज ओपन दवरपाचे, सांजचे बंद. आमी ऑलरेडी आमचे हे काडल्या सगळ्यांक सर्क्युलेट केल्ले आसा की आनी आज सुद्दां सगळ्यांक लोकांक सकाळीं वचून सांगलेलें आहा आमी शॉपवाल्यांक की तुमी सकाळचे 7 ते 1 पर्यंत चालू दवरचे, सांजचे सगळें बंद. खंयची शॉपां ओपन आसतली कितें? ओन्ली मेडिकल, मागीर गव्हर्मेंट बँक्स आनी कॉपरेटीव सोसायटीज, बाकी सगळें बंद. हॉटेल हॉटेल्स बी बंद सगळें बंद आसतलें. केन्नाच्यान बंद आसतलें? आयच्यान सुरू जालें. कितले दीस? आमचे आनीक 5-6 दीस सुमार आसतले. त्यांचो टायम पिरियड 17 तारखेच्यान स्टार्ट जाला, फुडें 7 दीस आनी तुमी आयच्यान स्टार्ट करून आमी फुडें आयच्यान 5 दीस स्टार्ट म्हणटा. करता. सो परत 2-3 दिसाचो गॅप उरतलो पळय तो कितें करतले? एक्सटेंशन करूं शकता आमी. कितें आसा पळय, आमकां चिमलचो सुद्दां चडसो लोक जो आसा पळय तो कितें सामान घेवपाक मेरशे येता. हे मेरशेन आमचे चड शॉपां आसा, म्हणून ताका लागून आमी पयलेच प्रिकॉशन लोकांक हे करपाक लागून आमी पयलेच डिसिजन घेतलें की आमी हाफ डे पयले बंद करून सुरवात करुया, म्हणून आमी तें सुरू केलें. सरपंच आनी ती 2 फॅमिली पळय ती आतां हें जाल्या
एफेक्ट 3 फॅमिली शिरेन ते पॉझिटिव्ह आहा पळय तांकां तुमी जेवणाची सोय केला आमी बीएल सांगून दवरला जें कितें जाय तें आमकां पंचायतीन सांगचें आनी तेच्या घरा व्हरून दितलें आमी. जे पेशंट जे कोण आसा न्हू हे आजून थोडे दीज आर असिम्टॉमीक. सिम्टॉमीक जेन्ना पेशंट वता तेन्ना ते कोवीड हॉस्पिटलान वतले. आमची जबाबदारी जावन आसा जे कोण कितें प्रॉब्लेम जाला तांकां सुविधा पावोवपाक म्हाजे वतीन आनी पंचायती वतीन आमची पुराय जबाबदारी आसतली. तांकां जेवणाचे मेरेन हॉस्पिटलाचे मेरेन वखदाचे मेरेन आमी तांकां फॅसिलिटी दिवपाची. आता तशें तुमी विचारले ते प्रमाणे आतां कोणूय जरी तर आतां क्वॉरंटायन आहा तांकां तुमी चॅक करतले कितें तांकां पॉसिबिलिटी आसा काय म्हणून. दॅट इज वाय वी आर पुटींग ए सब सेंटर देर. आनी कोणूय जरी तर शिरयेंतलो आसूं वा चिंब्याचो आसूं तांकां कितें दिसता जाय जाल्यार येवन तेणी ते चॅकअपाक येवपाचें. आनी हांव एपील करता लोकांक चिंबलच्या लोकांक आतां एपील करता थोडो लोक वचोंक सोदिना टेस्टिंगाक. ही सुविधा हाडल्या तेन्ना तुमचे कडेन मागता हांव तुमी वचा तुमचे टेस्ट करा आनी दोतोर सांगता त्या प्रमाणेच फुडें वचपाचें. जेन्ना दोतोर जूड आयज आमचो ही इज टायर्सली वर्किंग देर दीस रात काम करता तो आपल्या जिवाची काळजी घेनासतना म्हणटा ती भाशेन तेन्ना पीईची सूट देखून घालनासतना तो वता थिंगा मास्क घालता आनी वचोन थिंगा लोकांच्या खंयसर कितें डावट आहा थिंगा वचोन तो पेशंटाक भायर काडून टेस्ट करता. देखून जण एकल्याची रिस्पॉन्सिबिलिटी जण एकल्यान मागता चिंबलच्या भाव भयणां लागीं तुमी येवचे भायर तुमी टेस्ट करा आनी टेस्ट केल्या नंतर कितें आहा तें आमी फुडें तुमकां दोतोर एडवायस करतलो. एट प्रेझेंट 11 पेशंट जे आहा पळय ते खंय आसा शिमला हॉस्पिटलान? They are in the this Shiroda. They are asymptomatic. Only one person is the symptomatic. So that is shifted to the Madgaon COVID hospital, and others are in Shiroda. All are asymptomatic, except that one person is in this. म्हणजे तुम्ही कितें प्रिकॉशन घेता? मांगूर हिलाल्यो हे इनिशियली थोडे जाल्ले आनी मागीर वाडले. तेणी मेजर्स तुमचे कितें मेजर्स आसा आमचे कॉन्सिक्वन्सी? See, we learned something from Mangodi. जेन्ना वी डोंट वॉन्ट टू रिपीट दीस अगेन एंड अगेन. कित्याक लागून तेंगोरच्यान शिकला तेन्ना दोतोरांकूय प्रॅक्टीस जाल्या आनी जे थिंगा कितें पयलें चुकलेलें तें दॅट वी हॅव करेक्टेड हियर एंड वी आर फॉलोईंग द थरोली परफेक्ट लायन्स. खंयसरूच चुकोनासतना पेशंट म्हटल्यार कोरोना व्हायरस कोणाक जाला तांकां तेंचे केअर घेवपाक. कंटेनमेंट झोन करचो म्हणून तुमी हें मागता? ना, कंटेनमेंट झोन करपाक देर आर MHचे रुल्स आर व्हेरी डिफरंट. कंटेनमेंट झोन करपाक आतां आमी पळय काल 102 सॅम्पल काडले. तितूंतले आमकां फकत ती फॅमिलीची जाणटेली आवय आशिल्ली ती एकलीच थिंगा ती बॅड रिटर्न ती एकटीच मेवल्या. तरी तो थिंगा स्प्रेड चड आतां दोतोरा कडेन उलयला त्या प्रमाणे रिपोर्टा कडेन ते स्प्रेड चड जावंक ना. ओन्ली 1-2 हावजीस दॅट इज क्लोज टू द मेन त्या सिक्युरिटी गार्डाक जाल्ले पळय थिंगाच आसा. उलयल्याक सगळ्याक चॅक केल्ल्या कारणान मंगोरेल्यो सेम जाल्ले. पयलीं जेन्ना केसी मेळ्ळ्यो तेन्ना फॅमिलीकूच आसलेल्यो म्हणून कंटेनमेंट झोन करूंक ना. पूण मागीर केसी वाडल्यो कंटेनमेंट झोन करूंक नासलेल्या कारणान. सी देर आर हायर ऑथॉरिटीज देन आमी कितें तरी मागणें जाय जाल्यार देखून तें सारकें जायना. आतां कंटेनमेंटेड झोन करच्या खातीर हे आमकां चिंतचें पडटलें. ह्यो सद्या आतां इट इज अंडर कंट्रोला प्रमाणे आसा. कंट्रोलाक आमकां डेली रिपोर्ट येता. डेली रिपोर्टान आमचे रिपोर्टाक देंवत गेल्या. पयले दिसा 3 जाले, दुसरे दिसा 3 जाले, 2 जाले, मागीर 1 जालो अशें आहा. ती सिरियसली सगळी एरिया कवर केल्या आमकां कळटलें. मास टेस्टिंग चालू आहा. दिसाक कितले टेस्ट जाता? सुमार 120 देखून दिसाक घेता सॅम्पल. थँक्यू व्हेरी मच.